लोलये पोलये वाठारांत इलेक्ट्रिसिटी इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलप करपाक लागून रस्ते खणिल्ले, मात ते सारखे दुरुस्त केल्ले ना म्हूण लोकांची कागाळ आशिल्ली। होच मुद्दो आमी इन गोवाच्या माध्यमांतल्यान हायलायट केल्लो। हाची दखल घेत संबंधित खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी 48 वरां भितर खंय रस्तो दुरुस्त करपाचे काम केले। ही बातमी केल्ल्या कारणान लोकांनी इन गोवाचे आभार मानल्यात। मात सदांच मिडियाचेर बातमी आयल्या उपरांतूच खाती काम करपाक कित्याक फुडें सरता, त्यान पयलीं तें कित्याक जायना असो प्रश्न थळावे लोक करतात। काणकोण तालुक्याच्या लोलये पोळये पंचायतीच्या एरियेक काजळकेर म्हणटा ती आनी आख्खें गोंयभर अशीच परिस्थिती जाल्ली की वचत थंय इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटान रस्ते खणून परत रिपेर केलेच नात। एक्चुअली टेंडरान ती आशिल्लें की जशे आसा तशे रस्ते गटारां करून दिवपाची म्हूण, पूण कॉन्ट्रॅक्टरा सरकार भिता काय सरकार कॉन्ट्रॅक्टरा भिता आमकां कळना। पूण अशें पयल्या अशें दिसता की ऑथॉरिटी जी आसा ती कॉन्ट्रॅक्टरा भितर काय कितें अशें म्हूण लोक उलयतात। कारण कायद्यान जर रस्तो खणलो की रिपेर करपाची आशिल्लो आसा तसो करून दिवपाचो जाल्यार अजून कित्याक जालो ना काय लोकांनी प्रश्न केला। त्याच बरोबर इन गोवाचेर हो न्यूज येतरीक 48 वरां भितर हे फोंड सगळे भरोवपाक आयले। शक्य आशिल्लें जाल्यार इतले दीस लोकांक कित्याक त्रास दिलो, पूण लोक प्रश्न करतात। आनी जेन्ना टेंडर दिता तेन्ना तातूंत बरयल्लें आशिल्लें की जशें आसा तशें परत खणलें तें सारकें करून दिवपाचें, जाल्यार अजून म्हणल्यार ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचेर एक्शन कित्याक घेतलें ना म्हूण लोक गंभीर प्रश्न करतात। हांगा 11,000 केवीचो केबल घालपाक लागून रस्तो खणिल्लो। रस्ते खणले नंतर थोडे दिसांनी हांगा खडी आनी डांबर हाडून घालो, पूण ते सिमीट कमी उरी कारणान ती सगळी खडी व्हांवन गेली। आनी मागीर इन गोवाचेर एक न्यूज आई कारणान हांगा रोखड्या इम्पॅक्ट पडलो आनी रोखडो तांणी डांबर घालो। ताका लागून चडांत चड थँक्यू इन गोवा म्हणटा। आनी तसोच आमगेलो जेई सामंत तांणी बी रोखड्या एक्शन घेवन हांगा तत्परतेन डांबर घालो। ही सद्या गव्हर्मेंट यंत्रणा कुंभकर्णा भशेन जाल्या। हांकां रिपोर्टरांनी प्रत्येक पाटी उठोवचें पडटा। तेन्ना प्रत्येक पाटी रिपोर्टर आयल्यार हांगेली गरज कित्याक म्हाका दिसना, तरी पूण घालो ऑथॉरिटी जाग जाली म्हूण चडांत चड इन गोवाक आनी मिस्टर सामंताक हांव थँक्यू म्हणटा। 48 वरां पयलीं आमी एक न्यूज केल्लो की इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची हाय वोल्टेज लायन अंडरग्रावंड घाली आनी अंडरग्रावंड जेन्ना लायन घालता तेन्ना तांकां टेंडरान आशिल्लें जो रस्तो खणटा तो परत आशी तशा तसो रस्तो गटारां करून दिवपाची म्हूण। पूण हे टेंडर व्हडल्या पेजद मनशाक घेतिल्ल्या कारणान हे रस्ते खणल्यात, गटारां खणल्यात ती तशीच उडोवन गेले आनी हांगा मोठो प्रॉब्लम जावपाक लागलो। जेन्ना हांगा प्रॉब्लम जावपाक लागलो तेन्ना लोकांची गाडयो फोंडान पडून लोकांच्यो फाटीची हाडाची कंपाउंड फ्रॅक्चर येवपाक लागलो आनी ताका लागून लोकांक मोठो प्रॉब्लम जालो। आनी ताचे नंतर काल एक लोकलान हांगा बायट दिल्ली। ही बायटीचें एक्शन घेवन PWDचे जेई मिस्टर सामंत हाणें ताबडतोब एक्शन घेवन हांगा सगळ्याक ऑटोमिक्स हाडून घालो। त्याच बरोबर तुमी हांगा पळोवपाक शकतात हांगा एक ओपन अशें आशिल्लें, स्क्वेअर असो ओपन आशिल्लो आनी एक फूट डीप आशिल्लो। थंय कोणालो वचून पांय मोडपाक शकतालो म्हूण हांवें आयज कर्नाटकाक म्हाताळे म्हणटा थंय वचून एक ही लादी हाडली आनी ही लादी हांवें स्वता हाडून घाल्या। तर अशें घालपाचें कारण कितें, जेन्ना दोन बशी येतात एक जर कोणाले चलत तेन्ना आंगार आयली आनी तो जर सायडीक गेलो तो ह्या भितर पडूंक शकतालो आनी ताजे हातपाय मोडूंक शकताले किंवा गोरवां पडूंक शकतालीं। ताका लागून हांवें म्हज्या खर्चान हांगा ही लादी हाडून घाल्ली आसा, कारण कोणालो तरी जीव सारलो जावं म्हूण। खरें म्हणटा जाल्यार ऑथॉरिटीचें काम, पूण प्रत्येक पाटी ऑथॉरिटी जी आसा ती इनकम्प्लीट कामां करता आनी ताका लागून आमकां मिडियाक हांगा येवचें पडटा। आनी लोकूय बी कितें करता की आतां कितें जालें की मिडियाक फोन करतात। ताका लागून गांवच्या लोकांनी इन गोवाक थँक्यू म्हणलां आनी तशेंच जेई जो आसा आमचो तो बरें काम करता काणकोणा, सामंत म्हणटा तो, आनी ताका सामंताकूय बी थँक्यू म्हणलां। इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण।